बेताळभाटी ग्रामसभेत कोयराच्या विशयार बरोच बोवाळ जालो। 5 मे सावन वाठारांत कोयर एकठांय करपाक सुरवात करपाचो निर्णय ग्रामसभेत जालो। बेताळभाटी जाल्ले ग्रामसभेत कोयराचेर चर्चा जाली। तेच बरोबर सरपंचाच्या आरोग्याचेर टिका केल्ल्यान सरपंच तिडकलो। पुलिसांच्या आणि थळाव्यांच्या हजेरेंत ग्रामसभा परतून सुरू जाली। कलेक्शन दिताले आनी आमी कॉन्ट्रॅक्टर आसलो इंडियन वाजार। आतां पयर आमी फ्लायट मिटींगे आमी डिसिजन घेयला on May 6th that आमी ड्राय गार्बेज एवरी डे डोर टू डोर आमी कलेक्शन करतले। लोक हॅपी जाला कितें तर कोताय म्हणून रोड दिताले सगळ्या तेगे क्वेश्चन आसताय आनी क्वेश्चन दिता तो तेंचो तो पर्सनल अटॅक केला। हांव आज ताका जायपाक सांगता की तो पयलो म्हजो बेस्ट फ्रेंड। हांव ताका सदां सांगता तूं कितें म्हणपा जाय न्हू तूं म्हूण तूं चोर म्हणटा मरे म्हाका चोर म्हूण कित्याक एक पदाल म्हणटा सगळ्यांक चोरालें बरें केलें चोरालें आनी वायटूय केलें चोरान पर्सनल म्हणजे पण एक पास काडे 2 पास काडे तूं वयता व्हिडियो बी करता आनी कितें म्हणटा हांवें ताका कितलें म्हणलें कितें आमकां कितें म्हणजे त्या दोगोता कितें जाता तें सांगपाक हांव मातशें अपसेट जालो आनी कितें विशय जेवण गेलो म्हणजे मारपाक गेलो हांव जेवण करता ताका एक्सप्लेन करता म्हणून हांव एक कोणाक केन्ना आनी हांव तेजे म्हणजे टॅक्नोलॉजी पावलो ना हांव केलो पूण म्हजो पर्सनल तोय अंडरस्टँड जालो तेणें रिएक्ट करून काडना ताका कळ्ळें आपणाचें मिस्टेक आनी मागीर 3 भितर 10 भितर कोणाक एक कितें जालें वीस भितर तेगे कितें जालो ते आमी सायलेंट रावले आनी विधानसभा सीट फाटल्यान आनी क्वेश्चन उरली हांवें सगळें आन्सर केली आनी बरे भाशेन समजून केली आनी फाटल्यान जाय तो सगळे बरे भाशेन उलयले आनी गेले। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी मुजेब शेख।